Like, subscribe and get notified. Advocate General Devidas Pangam has said that the High Court has sought to know the amount of arrears owed by the members of Goa Cable TV Networking and Service Providers Association to the State Exchequer. It also sought to know the list of members of the association. The amount of arrears owed and the number of members of the association is unclear. While the government is estimating the number to be around 220, the association claims there are only 80 members. केसीन एक म्हणजे तांचे मेंबर्स कोण आसा ते आमकां खबर ना. ते असोसिएशनाचे पिटिशन आसा, इंडिविज्युअल मेंबरांनी कोणी फायल करूंक ना. आनी तांचे एरियर्स कितले आसा हें तांणी आपल्या पिटिशनानूय फायल करूंक ना. जावं तांचे आज एक चार्ट म्हूण दिल्लो, तातूंत थोडे 4-5 जाणांचे ताणें कितें एरियर्स म्हूण दाखयले, ताजेरूय क्लॅरिटी ना. सो कोर्टान सांगलें की पयलीं तांचे एरियर्स कितले दिवपाचे आसा ते फायंड आवट करा म्हणून. आनी कोर्टाचें सजेशन आसा की 20% एरियर्स ते पयलीं गव्हर्मेंटा कडेन डेपॉजीट करपाचे. मागीर गव्हर्मेंट डिसायड करतलो की तांचे एरियर्स कितले आसा ते, आनी ते पयशे ते फारीक करतले. शेवटेन तांची जी एप्लिकेशन आसा ती एप्लिकेशनां डिस्पोज करपाक पयलें म्हणजे 20% डेपॉजीट करपाचें अशें कोर्टाचें सजेशन आसा. ती आतां केस फुडल्या आठवड्यान दवरल्या. इतलेंच कोर्टाक सांगपाक की तांचे मेंबर्स आसा तेजें लिस्ट कितले मेंबर्स आसा तांचे, तांकां परमिशनाक केन्नाच्यान आसा आनी एरियर्स कितले पेंडींग आसा ह्या विशयाचेर कोर्टाक म्हायती दिवपाक जाय. आनी आमी ती स्क्रुटिनायज करतले. ते आमकां लिस्ट मेळ्ळ्या उपरांत की तांचे जे मेंबर्स आसा तांचे कितले एरियर्स उरल्या ते, आनी आमी कोर्टाक मागीर सांगतले. त्या प्रमाणे कोर्ट फुडल्या आठवड्यान ऑर्डर पास करतलो. सद्या कितली सादारण केबल प्रोवायडर्स आसा? आमच्या रेकॉर्डा प्रमाणे सादारणशे 223 सुमार आसात. ताणें जे लिस्ट दिला, हे जे एसोसिएशनान केस फायल केले की तांचे म्हणणें आसा की तांचे मेंबर्स सादारणशे 80 आसा. सो ते कोण तांचे मेंबर्स आसा ते पळोवचे पडटले आमकां. आनी हे भायले जे ताजे वयर जे एक्स्ट्रा आसा ते कोण आसा ते पळोवचे पडटले. पण प्रेझेंटली कोर्टाचें इन्क्लिनेशन आसा की तांकां पयशे डेपॉजीट थोडे करून फुडले तांची जी एप्लिकेशन आसा ती प्रोसेस जावपाची.